बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. हांव सर्गींत हांव देवून आयिल्लो जिवो उंडो म्हजे सरशी येता तो केदींच बुखे उसना, म्हाका सत मानता तो केदींच थाने उसना म्हणटा जेजू. जो सवांजेल अवस्वर 30-5 वळींत जेजू जिविताचो उंडो आमच्या मदें ह्या बोप सक्रामेंतांत हजर जाता. ताका मोगान आमी स्वागत करया, ताचें आराधन आमी करया. ताका आमचो मान बगोवया. गावन गीत आराधने तंदेये, आराधने येसुवे, आराधने आत्मने, त्रिएका देवने. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको F9 5 संको 9 आणि 9, पेज नंबर 99, हिम नंबर F9. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ರಾಜನಿಗೆ. ಪರದಿಂದಿಳಿದ ದೇವಾ, ನೀನಾದೆ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ, ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭುಜಿಸಲು ನನಗಾಯ್ತು ರಕ್ಷಣೆಯೋ, ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಸ್ತುತಿಸಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವು, ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭುಜಿಸಲು ನನಗಾಯ್ತು ರಕ್ಷಣೆಯು, ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಸ್ತುತಿಸಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವು. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ರಾಜನಿಗೆ. ಜರುಂಡರು ಮನ್ನಾ, ಸಾವವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ. ಪೂರ್ವಜರುಂಡರು ಮನ್ನಾ, ಸಾವವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ. ನಿನ್ನ ದೇಹವುಂಡವರೆಲ್ಲ ಎಂದಿಗೂ ಸಾಯುವುದಿಲ್ಲ.
ದೇಹವುಂಡವರೆಲ್ಲ ಎಂದಿಗೂ ಸಾಯುವುದಿಲ್ಲ. ಪರಮ ಪ್ರಸಾದದಿ ನೀನು ಎಂದಿಗೂ ಬದುಕಿರುವೆಯಲ್ಲ. ಪರಮ ಪ್ರಸಾದದಿ ನೀನು ಜೀವಿತವಾಗಿರುವೆಯಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ದೇವನಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ರಾಜನಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. Hallelujah, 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 hallelujah. जिविताचो उंडो सावन आमचे मदें हजर जाल्ल्या आमच्या सोम्या, आमच्या सर्वंधरा ह्या पवित्र सक्रामेंतांत तूं आमचे पासत हजर जालाय आनी आम हर एकल्याचे तुजे दिश्ट तूं घालून आसाय. तुज्या पवित्र हाजरपणांत तूं आमकां लागीं व्हरताय. तुजे संगी रावोंक, तुजे संगी समकोंक तुज्या कृपेन आनी देण्यानी तूं आमकां व्हरताय. ह्या तुज्या वर्त्या देण्या पासून सोम्या तुका आमी अर्गां दिताव, तुका आमी वाखणताव. सदांच आमी तुजी जावन जियोंक आशेताव. आमी तुजे सरशी येता आसतना आमा हर एकल्यांची थान आनी भूक तूं थांबयताय. तुज्या कृपेन तूं आमकां दादोशी करताय. ह्या पासून सोम्या तुका आमी अर्गां दिताव, तुका आमी वाखणताव. मोगाच्या भावनो भयणीनो, थोड्या दिसा आदीं एका सिस्टरीच्या धार्मीक बेसाच्या आंगवणेच्या मिसाक असो म्हाका अवकाश मेळ्ळलो. त्या सिस्टरी लागीं हांवें विचारलें, तुज्या ह्या आंगवणेच्या वेळार, धार्मीक बेसाचे आंगवणे करच्या वेळार कसलो म्हण एक तुज्या जिणयेचो ध्येय तुज्या मोतींत आसा गे. तुजी जिणी संपूर्ण तरान सोम्याक समर्पण करूंक तूं मुखार वेता आसतना कसलो एक ध्येय तुज्या मनान, तुज्या काळजान तुवें दवरलेलो आसा. तिणें सांगलें, द मोटो ऑफ माय लायफ इज माय हार्ट इज मेड फॉर यू लॉर्ड. म्हजें काळीज सोम्या तुजे खातीर केल्लेलें जावन आसा. माय हार्ट इज मेड फॉर यू लॉर्ड. कितलेक अपुरबायेचो एक ध्येय दवरून तिचें संपूर्ण तरान जिवीत समर्पण दिवच्याक
ती धार्मीक भयण तयार जाल्ली. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचें जिवीत आमी पळोवंक जाल्यार आमच्या काळजांत एक विशेष अत्रेक आसा, एक आशा आसा की आमी सौम्याची जावन जिये जाय. आमचें काळीज सौम्या खातीर तें केलेलें जावन आसा. इंग्लिशांत एका पुरबायचें गीत आमी गायलां सबार पोटी. त्या गिताचीं उतरां आसा, डीप कॉल्स टू डीप अँड माय सोल फायंड्स नो रेस्टिंग प्लेस बट दी. म्हजें काळीज सौम्या तुका अत्रेकता आनी म्हज्या त्या आत्म्याक तुजे विने विशेव ना म्हणून त्या गितांत आमी गायता. किर्तनगार आमकां सांगता, किर्तन 40:2 ह्या किर्तनांत होस्स ताच्या काळजाचो अत्रेक तो व्यक्त करता आनी म्हणटा, साम 42, जशें एक मेरू वळच्या जरीक अत्रेकता, तशें हांव तुका अत्रेकता देवा. देवाक जिवा देवाक हांव थानेता, केन्ना हांव वेतलो आनी देवाचें मुखामळ देखतलो. हांव म्हज्या जिव्या देवाक थानेता, जिव्या देवाक हांव अत्रेकता म्हणटा किर्तनकार. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां हर एकल्यांक देवान रचलां ताचे थंय आमी एक जावन रावच्या खातीर. आमी पळोवंक जाल्यार आमच्या भोंवती ह्या सृश्टेंत सबार वनस्तराचे वनस्पती आमी पळयता. ते रूख झाडांत आसात आनी ह्या रूख झाडांत जीव आसा जायतर तांचें अस्तित्व त्या भुमीचेर, त्या मातयेचेर, तांची पाळां गुण रंबल्या वरवीं तांचे थंय जीव आसा. आनी ह्या खातीर देवान वनस्पती रचच्या पयलें भुमी रचली, माती रचली आनी थंय ताणें वनस्पती उपजावची केली. दर्यांत आमी पळोवंक जाल्यार थंयसर जिन्साची जिबी आसात, मासल्यो आसात आनी त्या मासल्याचें अस्तित्व त्या उदकांत आसा. उदक आसल्यार मात्र थंयसर मासलेक जीव आसा. उदकांत तावन मासली भायर काडली जाल्यार ती मासली मरता. त्या देखून देवान मासली रचच्या पयलें उदक आसा अशें केलें. देवान तुका आनी म्हाका रचता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो, सांगलें ती उतरां, देवाचीं उतरां आमकां पयत पुस्तकांत सांगता. पयलो अवस्वर 20 आनी 6व्या वळेंत उत्पत्ती ग्रंथांत, आमच्याच सारक्याचो आनी सुरपायचो आमी मनशाक रचुया. आमी मनशाक देवान रचता आसतना ताच्याच सारकें आनी स्वरूप जावन रचलें. म्हळ्यार देवा विने आमचें अस्तित्व ना, आमकां जीव ना, आमकां जिवीत ना म्हणलें सत थंयसर आमकां उगडापें जाता. भगवंत सिएनाची कात्रीन एका पुरबायचें उतर सांगता. डायलॉग म्हणल्यार तिच्या त्या बरपांत चॅप्टर 7 नंबर 67 ते म्हणटा, द सोल इज इन गॉड अँड गॉड इज इन द सोल, जस्ट ॲज द फिश इज इन द सी अँड द सी इन द फिश म्हणटा. आमचो आत्मो देवांतय आनी देव आमच्या आत्म्यांतय आसा. एक मासली उदकांत आसून थंयसर उदका संगीत एक जावन आसल्या बरी आमी देवांतय एक जावन आसाव म्हणलें सत हे घेवन आमकां उगडापें करता. पयसोबेन आनी एक अर्थ बरयणार ब्लेज पास्कल म्हणून म्हणटा, आवर हार्ट्स आर वायर्ड टू सीक अँड रेस्पॉन्ड टू गॉड. आमची काळजां देवाक सोदच्याक आनी देवाक आमी स्पंदन करच्याक तयार केलेली जावन आसात. विदावट हिम देर इज ए गॉड शेप्ड होल इन अस. जर तर ते ना जाल्यार आमचें तें गॉड शेप्ड होल, एक व्हडलें बुराकस देवाच्या त्या रितेपणा वरवीं एक बुराकस आमच्या जिवीक काळजांत आसल्या बरी म्हणटा तो. मोगाच्या भाव भयणीनो, जर देवान आमकां ताचे तें जिवच्या खातीर रचलां, ताचे तें आमचो जिवीत असो खरो संतोश समाधान सोडूंक आमकां रचला जाल्यार
सबारपोटी मनीस कितें करता आपल्या जिवितांत देवातय संतोषाच्या बदलाक ह्या संवसाराच्या वस्तू फाटल्यान सोदून वेता. सर्वेस्परातें तुजो संतोष सोद आनी तुजें काळीज अत्रेकता तें तो तुका दितलो म्हणून किर्तनकार सांगता. किर्तन 30:7 वळींत पूण मनीस मोगाच्या भावबडीनो सर्वेस्परा देवातय संतोषाच्या बदलाक संवसाराच्या वस्तू फाटल्यान वता आनी ह्यो काळजाचो अत्रेक कितें आसा आपणाचो तो त्या वस्तू मुखांतर परिपूर्णते काडूंक प्रयत्न करता. सरस्पो देवूस ह्या विशयांत आमकां सांगता. जेरेमिया प्रवादीच्या ग्रंथांत 2:13 वळींत देवाची उतर आमकां सांगता, म्हज्या परजेन 2 वायटां केलीं, म्हज्या परजेन 2 वायटां केलीं. तांणी म्हाका जिविताच्या झरीक सांडलो आनी आपणा खातीरच फुडक्यो बांयो खणल्यो. उदक धरूंक उपकार ना तसल्यो फुडक्यो बांयो तांणी खणल्यो. मोगाच्या बाबडीनो सबारपटी आमच्या जिवितांत जिव्या देवाक आमी सांडून आमकां धादोशी करूंक शकता म्हणल्यार त्या बरोबरच्यान वस्तू फाटल्यान वता फुडक्यो बांयो आमी खणता आनी आमच्या जिवितांत आमी निराश जाता. बघून तूं जॉन मारी वियांनी आमकां सांगता, द हार्ट ऑफ मॅन इज सो लार्ज दॅट ओन्ली गॉड कॅन फील इट. मनशाचें काळीज इतलें व्हड आसा की खाली देव एकलो मात्र तें काळीज भरूंक शकता, धादोसकायेन संपूर्ण तें हाडूंक शकता. आनी हे मोगाच्या भाव भयणीनो, आज ह्या बापूय सक्रामेच्या आराधना वेळार आमी समजून घेवन आमचें जिवीत आमी सोम्याक समर्पण दिवची गरज आसा. किर्तनकार आमकां तें सांगता, किर्तन 70 आनी 3 ह्या किर्तनांत साम नंबर 73 वर्सेस 25 and 26 25 आनी 26 वळींत, सर्गार म्हाका तुजे शिवाय दुसरो कोण आसा आनी संवसारार तुजे भायर दुसरें कांयच म्हाका नाका. कितल्या पुरब्याची उतरां पळया मोगाचे न्हू. सर्गार म्हाका तुजे शिवाय दुसरो कोण आसा आनी संवसारार तुजे भायर दुसरें कांयच म्हाका नाका. म्हजी कूड आनी म्हजें काळीज विरतात, पूण देव म्हज्या काळजाचें खडाप आनी म्हजें दायज सदां खाल. देव म्हज्या काळजाचें खडाप म्हजें दायज सदां खाल म्हणटा किर्तनकार. तेंच आमी आज ह्या बापूय सक्रामेंतच्या वेळार वळखून घेवन ह्या वेळी सोम्याक उलो मारून सांगया, आमचीं काळजां सोम्या आमी तुका दिता. घाल तूं आमचेर तुज्या कुरपेचें बेसांव. कर सोम्या, कर आमकां तुजे सारकी, कर आमकां तुजे सारकी म्हणून सोम्याक आमी उलो मारया. आमची काळजां तुका दिता, घाल तूं कुरपेचे बेसांव. आमची काळजां तुका दिता, घाल तूं कुरपेचे बेसांव. जेजू ये जेजू, कर आमकां तुजे सारकी. ये जेजू, ये जेजू, कर आमकां तुजे सारकी. सोम्या तुस अमृत आमच्या जिविताचो, थारोक तूं जावन आसा आमच्या आत्म्याचो. कर आमकां सोम्या तुजे सारकी, कित्याक तूं एकलो मात्र आमची थान भूक तपावंक शकताय, बगोवंक शकताय. अमृत आमच्या जिविताचो, थारोक तूं आमच्या आत्म्याचो. अमृत तूं आमच्या जिविताचो,
नारोग तूं आमच्या आत्म्याचो जेजू जेजू कर आमकां तुजे सारकी जेजू कर आमकां तुजे सारकी सोम्या तूं जावन आसा आमचो भरवसो तूं जावन आसा आमचो आसरो आमच्या जिणे पयनात हर एक दीस हर एक घडी आमचे संगी रावन आमकां सोलोन वचो आज आमचे जिवी तुका आमी नव्यान समर्पण दिता जेजू तूं आमचो भरवसो तूं जावन आसाय ते मोग आमचो जेजू तूं आमचो भरवसो तूं जावन आसाय ते मोग आमचो जेजू कर आमकां तुजे सारकी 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 आमकां तुजे सारकी कर म्हणून आज आमी सोम्याक उलो मारता आसतना आमच्या काळजाचे सकलत रेग ह्या वेळी सोम्या समोर आमी दवरया आमच्या मदें जल्मा दिवस आचरण करच्या सर आमच्या भाव भयणी पासत आज आमी प्रत्येक सावन अर्गां दिता तांचेर देवाचे आशिर्वाद आमी आज मागता आज जल्मा दिवस आचरण करता शेल्डन नाझरेथ कॅनडा तावन सेलेस्टीन सल्डाना शिरवा तावन मार्लोन मिरांडा बेंगलोर तावन शंकरपुरा तावन ब्रायन अरान्ना तशेंच लीना जेसी कुटिन्नो पक्षिकरे तावन आमच्या सर भाव भयणीक जल्मा दिसाचे शुभाशय आज आमी फाटोवन तांचेर देवाचे विस्तार आशिर्वाद मागता आज काजाराचो वार्षिक दीस संभ्रमतात तांचे पासत तांच्या कुटुंबा पासत आमी धन्य देवाक अर्गां दिता आज प्रत्येक जण हांगासर आमकां अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा 50 वर्साचो काजाराचो दीस संभ्रमच्या ह्या संदर्भार डेनिस आनी आयरीन डिसिल्वा कालिना मुंबय तावन तशेंच वलेरियन आनी विक्टोरिया लुईस तांच्या काजाराचो वार्षिक दीस कमानी कुर्ला तावन असे संभ्रमतात बेनेडिक्ट आनी संतान मेंडोन्सा मुदरांगडी तावन मार्कलॅन्सी आनी मर्लिन मेंडोन्सा USA तावन तांच्या जल्म दिवसाच्या तांच्या काजाराच्या वार्षिक दिसाच्या संदर्भार धन्य देवाक आज आमी अर्गां फाटयता देवाचे विस्तार आशिर्वादा यांच्या कुटुंबाचेर आमी आज प्रत्येक जावन मागया सभारान आमकां हांगासर अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा तांकां कुटुंबा जिवितांत देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत देवान वतल्या सर आशिर्वादा पासत आज प्रत्येक जण अर्गां फाटयतात एंटनी आनी मोनिका लतिशिया रॉड्रिगस मारिया डिसोजा मुरिये मायक आनी जेजूक अर्गां दितात सतरच्या पिडेशिरेत हांव सुटका दिल्ल्या पासत मार्गरेट तशेंच बरे मार्क्स आपल्या दुवेंक मेळ्ळ्या पासत अर्गां दिता सरिता लोबो बोरविली तावन कुटुंबांत उरल्या सर आशिर्वादा पासत अर्गां दिता रेजिना पिंटो आनी कुटुंब आज अर्गां फाटयता बरें काम दुव्यांक मेळ्ळ्या पासत नॅन्सी टेल्लीस तशेंच बोरविली मुंबय तावन अर्गां दिता देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत विन्सेंट मेंडोन्सा
आनी ते सगळे मेळून आमकां हे सोम्यान केल्ल्या सर बरेपणाचो उडास करून आमी सोम्याक अर्गां दिवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आमची कितें तेसांव आसात गरजो आसात ते सकट सोम्या मुखार आज दवरया. प्रत्येक जावन कोणी आमकां मागोवंक सांगलां मागणी आमी बसयल्ले आसा तांचो ह्या वेळार आमी उडास करया. आज प्रत्येक जावन हांगासर आमकां मागोवंक सांगलां. मुडबिद्री तावन रॉबर्ट दिव्या डिसोजा तुज्या कुटुंबांत तेसांव पासत सकट कुटुंबा पासत मागोवंक आमकां आज उलो दिलेलो आसा. वसंत आनी मरिटा फर्नांडीस आनी कुटुंब मागता आमी आज बरे मार्क्स मेळच्या पासत SS आनी BS एग्जामांत मार्गरेटान मागोवंक सांगलेलें आसा. तशेंच भुरग्याच्या देण्या पासत मुंबय थावन मागणी जाता एलिटा आनी ॲलन. तशेंच बरे भलायके पासत अर्गां बरे भलायके पासत आज आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा. एन्ना डिसोजा जेराल्ड हिल्डा डिसोजा बंटवळ. तशेंच बरे भलायके पासत आज मागोवंक सांगलां अनुरा निया डिसोजा बंटवळ. आस्पद नासला सर आमच्या भाव भयणीक विविध तरांच्या कश्टां दुकान आसला सर आमच्या भाव भयणीक सोम्या समोर दवरया. आयकमचें प्रार्थन ये सोम्या. आयकमचें प्रार्थन ये सोम्या. आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सोमेस्ताचो उडास कडून ससनाचो विशय तांकां आमी आज मागता. आज प्रत्येक जावन आमकां हांगासर कुटुंबांत अंतरल्या पासत मागोवंक सांगलेलें आसा. मागता आमी देवादीन जाल्यार कुटुंबाच्या सर सन्यास उडास कडून बेंगलोर तावन विडा मिरांडान आमकां मागोवंक सांगलां. तशेंच मागता आमी देवादीन रोजी तावरो बचपे देवादीन चार्ल्स पीटर अरान्ना आनी कुटुंबा संदय मुल्की देवादीन कोसेस तावरो आनी जॅक्सन रेगो बचपे देवादीन चेराल्ड गोम्स उडपी देवादीन चार्ली मस्करेनस बारकुरू कुटुंबांत अंतरल्यांचो उडास कडून आज मागोवंक सांगलेलें आसा. शालिनी डिसोजा मागता आमी देवादीन जेसिंता लोबो देवादीन मेरी फेरावो तोकुरू देवादीन फ्रांसीस वाझे देवादीन डेनिस डिसोजा देवादीन लीना डिसोजा देवादीन बाप वलेरियन फेर्नांडीस ताच्या जल्मा दिसाच्या उडासाक मुडबिद्री तावन मागता आमी देवादीन इजिदोर फेलिक्स विन्सेंट आनी मार्कुएल्लो देवादीन मेल्विन रोसारियो देवादीन रम्या फेर्नांडीस गुरपुरू कैकंबा सेंट पुलगतींतल्या सरत्म्याचो उडास कडून आज आमी मागता. मागोवंक आमकां सांगलेलें आसा सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट. ह्या दिसा सगळें ह्या सकट आमच्या अंतरल्या भाव भयणी सगळें आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांक सोम्या समोर दवरून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंगुंदी समाधानांत विशय घेवन दीत. आमेन. सरिल्ल्या सोमेश भावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत. आमेन. सोम्याचे आशिर्वाद आतां आमी स्विकार करया. अर्गां तुका जेजू. अर्गां तुका जेजू. होगलाप तुका जेजू. होगलाप तुका जेजू. महिमा तुका जेजू. महिमा तुका जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. म्हजें नांव कार्मेन. हांव बुळकुंदे पिरगजेची. म्हाका पोर 5 तारीखेर हांव सकाळीं 9 वचोंक म्हणून फुलां आनी पुरो कर बायसरावन सगळें कापड न्हेसोन पुरो बायसरावनी जाल्लें. लास्ट म्हजो पूत एका गैरा बांदून तो बायसरावन आसलो. हांव ते दाळा एक टॉयलेटाक म्हणून गेली. टॉयलेटाक वचून थंय पावतना म्हाका एक जर तकले गोळ सुरू जालो. तकले गोळ सुरू जालो म्हणून म्हाका दोळ्यांत दिसलो खंय कितें म्हणून म्हाका समजलें ना.
मागीर म्हजे थंय मोबायल आसलो कसो म्हणी हें करना हांवें सुणेक फोन केलो थंय फाटल्यान तें आसलें तें मागीर धांवून तयलें पुताक उलो करीत धांवून आयलें येतना हांव सगळीं थंड जावन पडलां पडोन तक्षण म्हाका वोंग सुरू जाली पूत आमचो मारो की सोमाना गाडी व्हरोंक की बारीक कश्ट जाल्यार ही गाडी काडून म्हाका त्या गाडयेर उखल न्हू घाल्ले बरें घालून व्हरून किन्निंगोडी कॉन्सेंटांत तांणी थंय ICUंत गेलें सगळे गाडयेर सगळे थंय वचून पावता म्हणसरी वोंकोन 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 म्हजें पल्स पुरो उणें जाल्लें तांकां नर्सांक म्हाका पळयतानंत थंड जाल्लें आनी पळोवन तांकां आसे नातली लास्ट हांव हांगा भायर सरतना तितकेशे मोतीर आसतना म्हाका हांगा रेतेरी मंदिराचो उगडास आयलो जेजू हांव तुका कितले बटी साक्ष दिता घडये घडये हांव धांवता बरोच हांव प्रायवंताची रेतेरी करन तुका साक्ष दिवन घरा आयलें जेजू म्हाका कित्याक म्हाका जेजू बरें करून तूं पाटी तरी हाडची जाल्यार हांव परता मार साक्ष दिता म्हणून हांवें साक्ष सांगिल्ली थंय व्हरतात म्हाका विसर्जी केली नॉर्मल आयलें मागीर प्रेशर शुगर हर एक टेस्ट करतना म्हाका नॉर्मल आयलें मागीर तांणी दनपरां येतना म्हणजे पुरो फॉल्सांनी सगळे नॉर्मल जाले सांजेर म्हाका तांणी घरा वचोंक बऱ्या तरान फाटी धाडलें त्या खातीर हांव देवाक काळजान जावन अर्गां दिता होगळा हालेलुया कीर्तनगार कीर्तन 61 ह्या कीर्तनांत 4थ्या वळेन सांगता तुज्या पाकाटाच्या सावळेंत म्हाका आसरो दी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देवान ताच्या पाकाटाच्या सावळेंत आमच्या भयणीक आसरो दिवन ह्या बऱ्या भलायकेन सांबाळलां कश्ट आयिल्ल्या वेळारी वर्थ्या रितीन ताका आरावन धरला हे खातीर धन्य देवाक आमी अर्गां दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ये 26 येतावमी वडा संतोषान समिया समोर तुझ्या गाताव स्तुती वडा उल्हासान जेवणान तुझ्या सर्गीच्या जेवणार तुझ्या सौमिया उर्बेन आमी आयल्या भक्तीन मोगान तुका आमी हसिता काळजान मनान येसा तुझी स्तुती गाता वरदान बलिदान तुका आमी भेटयता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमच्या सवे आसो मोगाच्या भावनो भयणीनो सांजो हांव सवांजेल आवस्वर 30 आनी 6व्या वळींत जेजू म्हणटा म्हजे सरशी येताल्या कोणाकच हांव पयस करिसो ना आयच्या वांजेलांत आयकून जिते उतरां जावन आसात जेजू आमकां ताचे सरशी येता आसतना केदींच पयस करिना म्हणटा आनी बोपो देव करिस्तांत प्रत्येक जावन आमी सोम्या सरशी येवंक तो आमकां वर्तें भाग्य फावो करता आनी ह्या खातीर ताचे तावन वर्त्या मोपान कृपा जोडून घेवंक तो आमकां वावकास दिता भगिवंतू थॉमस अक्विनास सांगता पवित्र उपकारी जावन आसा जेजू क्रिस्ताचें पवित्र स्थान जेजूच्या ह्या पवित्र स्थानांत हांव वाळटा कृपेची आनी शांतीपणाची झर
ही झर आमकां शुद्ध करता, कृपेन भरता आनी सांतीपणाचे बळ वाडयता. तर मोगाच्या बाबरीनो आज हे बो पवित्र एवकरिस्तांत आमी भाग घेता आसतना तेच कृपेची सांतीपणाची झर आमकां शुद्ध करची, नितळ करची ती झर आमकां देवाच्या त्या बळान भरची ती झर सदांच आमचे थंय वाळोवन दी आनी सोम्या थंय एक सारवंक आमकां फाव जावन दी म्हणून आज आमी प्रत्येक जावन मागया. हें बलिदान देवाक मनवच्या रितीन आमी भेटोवच्याक चिंतना शब्दान करनेन आमी केल्लीं कितें पातकां आसा ती वळखून घेवया, बोक्सांनी मागया. हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बगेव सदां सांवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची खाकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्याका क्रूत कर, सोम्याका क्रूत कर, क्रिस्ता का क्रूत कर, क्रिस्ता का क्रूत कर, सोम्याका क्रूत कर, सोम्याका क्रूत कर. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आमी तुजी भुरगीं हांगा एकठांय जाल्या. आमचे मदें तूं राव आनी आमची मागणी तूं आयकून घे. तुवें आमकां बाबार्थाचे अमोलीक देणे फावो केलाय, तशेंच तुज्या एकल्याच पुताच्या पुनर्जिवंतपणांत ससनाक आमकां वांटो दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. देवदूतांची कृत्यां पुस्तकांतले वाचप. त्या दिसांनी देवदूत सोडून हेर समेस्त बावडती जुदया आनी समारिया प्रांतांनी शिंपडले. थोड्या भक्तिवंत मनशांनी स्टेफानाक मातयेक पायलो आनी ताचे पासत व्हड विळाप केलो. पूण सावल पवित्र सभेची देसवाड करूंक वावुरतालो. घरान घर भितर दादल्यांक तशें स्त्रियांक भायर व्हरून हाडून तांकां तो बंदेस्थानांत घालतालो. पूण शिंपडलेले भावार्थी सगळ्यांनी बरी खबर परगट करीत गेले. अशें फिलीप समारिया शाराक गेलो आनी थंय क्रिस्ताक परगटूंक लागलो. ताची शिकोवन आयकून आनी ताणें केल्लीं आश्चर्यां पळोवन फिलिपाच्या संदेशाक लोकां जम्यांनी एक मनान गमान दिले. देमसार लागल्या सबारांत तावन अशुद्ध आत्मे किकरेटो मारून भायर वेताले. जायते आर मारिल्ले आनी पांगळे गूण जाताले. ह्या पासत ते शहर व्हड संतोशांत आसले. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. भुमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठाया. भुमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठाया. भुमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठाया. ताची महिमा गितां गायनाने वर्णया. ताची कीर्त गाजया. देवाक सांगा कितले विचित्र तुजी कर्तुवां. भुमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठाया. सगळी पृथ्वी तुज्या मुखार सरपडता. तुजी वाखाणी करता. तुज्या नांवाची कीर्त गायता. येया आनी देवाची कर्तुवां पळया. मनशा मदें आमकां तटक करतात तसलीं ताची कामां. भुमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठाया.
दर्यो ताणें सुकी धन जाता पर्यान सुकयलो. सुकलेल्या आळवांतल्यान लोक पांय भिजन आसतना उतरलो. ह्या पासत आमी ताचे उदेशी आनंद पावया. तो आपले पदवेन सदांच राजवाट चलयता. भुमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठया. Alleluia, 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 Alleluia. पुताक सत्मंतल्या प्रति एकल्याक सस्नीक जिवीत मेळटा. हांवूच ताका निमाण दिसा जिवंत करून उठयतलो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. सांजुवां परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुमिया. त्यावेळी जेजून लोकांक सांगले, हांवूच तो जिविताचो उंडो. म्हजे सरशी येता तो केदींच बुखे उसोना. म्हाका सत मानता तो केदींच ताणे उसोना. पूण हांवें तुमकां अशें सांगलां, तुमी म्हाका देखला तरी तुमी म्हाका सत मानिनात. बापान म्हजे आदीन केल्लें सगळें म्हजे सरशी येतलें आनी म्हजे सरशी येतल्याक हांव केदींच पयस करिसोना. कित्याक हांव सर्गींत देंवन आयलां म्हजी खुशी करूंक न्हय, बगार म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूंक. आनी म्हाका धाडलेल्याची खुशी ही, ताणें म्हजे अधीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें होगडायनाये. बगार निमाण दिसा ताका हांवें जिवंत उठयसय म्हणून. पुताक देखतेल्या आनी सत्मानतेल्या प्रति एकल्याक सस्नीक जिवीत मेळा जय, हीच म्हज्या बापाची खुशी. हांवें ताका निमाण दिसा जिवंत उठयतलो. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. शुभतेच्या उतरा वरवीं बुक्स उपातकां आमची वाडो भावार्थांचो. मोगाच्या भावानो भयणीनो, गिल्बर्ट कीथ चेस्टरटन नांवाचो एक बरयणार अशें म्हणटा, If seeds in the black earth can turn into such beautiful roses, what might the heart of man become in its long journey towards God? काळ्या त्या मातयेंत पडचे ते बियां भोव सोबीत सुंदर फुलां जावन वाडटा, तर देवाक अत्रेकचें तसलें मनशाचें काळीज कितल्या वर्त्या मापान देव ते सोबायान भरिना. म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो, देवान आमकां रचलां, आमी ताचे संगी ससनाक जियोवच्या पासत. म्हळें सत ह्या उतरा मुखांतर तो उगडापे करता. आनी आयच्या वांजेलांत जेजू आमकां तेंच सांगता, बापाची खुशी कितें जावन आसा. म्हण जेजू म्हणटा, म्हजे आदीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें होगडायनाये. बगार निमाण दिसा ताका हांवें जिवंत उठय जय, हीच म्हज्या बापाची खुशी जावन आसा म्हणटा. ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो, हें सत आमी वळखून घेवन केदां आमच्या जिविताची मेटा काडटा, तवळ आमचें जिवीत खरेंच अर्था बरी जावन आसा. सबारपोटी आमी हें सत विसरता आनी संवसाराच्या विविध वंदोवण्याक भुलोवण्या बली जावन संवसाराचेंच जावन आमी जियेता. पूण जेजू सरशी आमी येता आसतना जेजू आमकां हें सत उगडापे करता. आमचें जिवीत संवसारा खातीर मात्र सीमीत न्हय, पूण ससनाक
ताचे संगी आमकां जिवंक आसा आनी तें एक व्हडतें भाग सोम्यानच आमकां फावो करचें जावन आसा. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या दिसपरत्या जिवितांत हे सत आमी वळखून घेवन आमच्या जिविताचे मेटां आमी काडूंक आयच्या बलिदाना वेळार प्रत्येक जावन सोम्याचो आदार आमी मागया. C37. सर्वस्वंचे मोगाळ बापा, काणीक जावन तुका दिता, मानून तुंगे दयाळ बापा, घाल तूं ताचेर तुजे बेसा. हुंड्या वायनाच्या बलिदानाक स्वीकार कर आमकां तुज्या भुरग्यांक. तिरासन लाभय आमच्या भावार्थ्यांक, तुज्या पुताचे सुख साक्षी जावच्याक. सर्वस्वंचे मोगाळ बापा, काणीक जावन तुका दिता, मानून तुंगे दयाळ बापा, घाल तूं ताचेर तुजे बेसा. म्हज्या भावा भयणीनो, आज आमी भेटोवनची हें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोबे आमच्या सर तेसावांनी गरजा सोबे जिणयेच्या समर्पणा सोबे सर पदवेदार बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून आतां मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या बापा, ह्या पास्क परबेच्या संभ्रमणे वरवीं आमची काळजां सदांच संतोश भरीत आसो. आमच्या खातीर मेल्ल्या आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो वो पास्काचो यज्ञ तुका दिसान दीस भेटोवन आमच्या असक्त सैमाक नव्या जिविताचें बळ वाडत वचो आनी ह्या भाशेन ससनाच्या संतोषाक आमी पावो हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची कीर्ती आनी वाखणणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. जेन्ना कुर्सार ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम यज्ञान आदल्या यज्ञाक संपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो याजक, खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हणून ताणें दाखोवन दिलें. देखून पास्काच्या संतोशान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र पवित्र दळबारासो सर्वेश पोरतो, सर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवान. ओ सगी तुका जय, ओ सगी तुका जय, ओ सगी तुका जय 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 जय, ओ सगी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय, ओ सगी तुका जय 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 जय, ओ सगी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कुशेन कस्त मरान सोसूक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. तेसपुरी जेवण जातस ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमच्या पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso घुट पर गटुया जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी उडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर. प्रत्येक जावन आयच्या दिसा नवो पापाविंसच्या खातीर एकठांय जावच्या सर कार्डिनला पासत आमी मागता. तशेंच पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवन बरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकुळत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ फोळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेधार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्या जेजून आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक आमी आतां उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरभुशान नत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी हांगासर जमलेल्या आमकांय तुका सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर तुज्या मोगान सदांच रावोंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घालय. तुजे कुशे प्रमाणे आम्हा समेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन.
सुम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमच्याय सवे आसो. माय मग असो गुर्त जावन सुम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासत संवसार येवन खुर्सार मरोवन पुनर्जीवन जावन आमकां जिवीत दिल्लो तो. हिस्ती देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती आनी ह्या शेळयेत एकवटां रावचे आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुमचे दिवचे म्हाका फावना पुनर्जीवतान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. D66. उंडो जीवितासो उस्वार संसारासो सोमी जेसू मोसो. दैविक काणान पसो आत्मिकतान बागोसो एकमत आसरो मोसो. जेसू गवळ्या बऱ्या दितो जिवीत म्हाका. जेसू क्रिस्ता खऱ्या दयेन तूं पाव म्हाका. जेसू गवळ्या बऱ्या दितो जिवीत म्हाका. जेसू क्रिस्ता खऱ्या दयेन तूं पाव म्हाका. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा आमची सोडवून संभ्रमून आमी तुका गोवाचो वंडो आनी दाकांचो सोरो भेटयल्यांत आनी तुवें परतून आमकां तेंच देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत दिल्याय. ह्या भोव अमोलीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गरजांक तुजो आधार आमकां दी आनी ससनाच्या जिविताच्या संतोशाक आमकां शाबीत पावय. हे आमी आमचे मागणे आयकून घे तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. सर्पोद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वसून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धारता. देवाचे व्हड उपकार. F15. सम्या तुझो संदेश घेवन कलतेपणे आमी चलताव मुखार. तुजेर सम्या सदां पातयेवन जिविताचे वाटेन फुडें सरता. तुजी कृत्यांनी आळून हसून कीर्ती गायता. गितां संगीतान वियोल विण्यान सर्वेश्वरा तुका वाकणटा. मोघाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां.
भगवंत कृष्णाचे गृहांनी वर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.